आमचे मोर्ले पंचायत आमचे कॉलनी हांगा आमचे व्हडलो प्रोजेक्ट आमचे रस्त्याचो हाजे शुभारंभ आमी करपाक सगळीं हांगा उपस्थित हांगा जमा जाल्या. खूब दिसाचे हो प्रोजेक्ट आशिल्लो, म्हणजे फूल इंटरनल रोड्स फूल पंचायतीचे, ताका वायडनींग आनी हॉट मिक्सिंग. फायनली ताका आमकां परवानगी मेळून फायल क्लियर जावन आज आमी म्हणजे भुमिपूजन करता. आनी हांव खूब खूब आभारी आसा आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतजी, आमचे PWD minister Digambar कामतजी आनी तांचे पुराय PWDची टीम आमगेले हांगा ए झिलबा आसा, खूब बरें काम करता. आनी आनी आमची आमची टीम म्हणजे आमची म्हजी म्हजी ऑफिसाची टीम, रोहन आसूनी बाकीचे सगळे आसूनी, जे फास्ट आमच्यो फायली मूव करून जे कितें जाय आमच्या मतदारसंघान जितली स्पीड जाय काम करपाचें ते आमचे सगळ्यांचो आमकां हातभार आसता म्हणून आनी सगळ्यांचो आशिर्वाद आसता म्हणून आमी सगळें काम करपाक पावता. ही बेजीक नेसेसिटी आमी सदांच म्हणटा, बरे रस्ते, सारके उदक, 24 तास उदक आनी लायट, अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय हे पयली बेजीक नेसेसिटी आसता, ती शहराची आसूनी की ग्रामीण भागाची आसूनी. आनी स्पेशली ग्रामीण भागाचे अशें दिसता खूब लोकांक की आमी ग्रामीण भाग म्हणटकच दुर्लक्ष जाता म्हणून, पण ते आतां खंयचेच शहर आनी आमचो सत्तरी कांयच असो फरक जाव खंयच उरूना ह्या दृश्टीन तरी, कित्याक आमचे सगळे बरे पैकी रस्ते सगळे हॉटमिक्स जावपाच्या मार्गार ऑलमोस्ट सगळे जाल्ले आसा आनी सगळे कडेन अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें आसा. उदकाचे जो विशय आशिल्लो चडशे चडशे सगळ्या पंचायतीन तो उदकाचो विशय बी आमी सोडोवपाचो आमचो प्रयत्न आशिल्लो आनी तो आमी सोडोवपाक पावला. 15 MLDचो प्लांट ह्याच पंचायतीन येता आनी फुडल्या वर्सा भितर तो कमिशन जातलो आनी त्यो 5 पंचायतीक ताजो डायरेक्ट फायदो जातलो, फ्रॉम मोर्ले, केरी, पर्ये टू होणा आनी पिसुर्ले. म्हणटकच उदकाचो जो मेजर इशू आसा लोकांचो आमचो इतल्या वर्साचो तो सॉल्व जातलो. जे साहेबान आमी म्हणटा न्ही, साहेब म्हणटा ते आमचे भीष्म पितामह, आमचे राजकारणाचे, आमचे गोंय राज्याचे, आमचे सत्तरीचे शिल्पकार, आमचे सत्तरीचे शिल्पकार म्हणटा ते साहेब. आनी जे तांणी बनयल्लें ताजी आमी फक्त देखरेख करता बाबा आनी हांव, आनी ताजे खातीर सगळ्याचो आमचो आशिर्वाद असोच आसचो. आनी आमी म्हणटात आमचे लोक आमची ताकद आनी अशेंच तांचो प्रेम आनी आशिर्वादान देवान आमकां आनी बुद्धी दिवनी म्हणून हांव मागता, तांचे खातीर आनी कार्य करपाक. देव बरें करूं. हॉट मिक्सिंग जावंक जाय इंटरनल रोड. तुमी जाणा आसतले जेन्ना डेवलपमेंट काम जालें तेन्ना रोड सगळे वर्स्ट कंडिशनान जाल्ले. सो आयज भाबीन स्पेशली आमकां आमच्या खातीर एक फुडाकार घेवन फास्ट काम म्हणजे हे हॉट मिक्सिंगाचे आमच्या खातीर पास करून घेतले. त्या खातीर हांव मना काळजांतल्यान भाबीचे धन्यवाद म्हणटा तुमच्या वतीन.